सरपंच आयज ग्रामसभा जाली आजोसी मांदोर पंचायतीची आनी पोत्तून इश्यू येयलो म्हणटा तो प्रेसकॉनाचो. पयले म्हणपाक लागले तुमी 91 ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिली, आतां तुमी कितले सांगले 60 तर कितें एक्झॅक्ट कितें इश्यू? पळय हांवें लास्ट टायमूय तुज्याच माध्यमांतल्यान लोकांक इन्फॉर्मेशन दिल्ली. 91 सगळेच सोशल मिडियाचेर हें करतात, सगळे 91 ऑक्युपन्सी एक दिसान दिली. सो हांव परतून आनी सांगता, आमी ऑलमोस्ट 3 म्हयने ते ऑक्युपन्सी दिवपाक घेतलेले. सो तेजे बद्दल सगळी इन्फॉर्मेशन, तेजे बद्दल इन्स्पेक्शन सगळें जावन आमी नंतर ती मिटिंगे घातली आनी मिटिंगे नंतर ती जे प्रमाणे सेक्रेटरी तेंचे हें आसा, कायदे आसा ते प्रमाणे ती ऑक्युपन्सी सगळ्यांक दिल्ली आसा, ती 91 दिल्ली आसा. आनी आतां प्रेझेंटली 60 आमकां ऑक्युपन्सी येयल्ल्यो. आमी ते 2-3 म्हयने जाले, 3-2.5 म्हयने तरी जातले ते फायल येयल्ल्याक. आमी ती एडवोकेटा कडेन धाडली. आमी तेजे सगळे इन्स्पेक्शन 2 इन्स्पेक्शन जाली तेजी इन्स्पेक्शन रिपोर्टूय आसा. आनी ताका आमी ती 67 ऑक्युपन्सी तांकां आतां प्रेझेंटली हें केल्ली आसा, 60 इश्यू केल्ली आसा. सो हेजे बद्दल ग्रामसभेक हें जाल्लो, टॉपीक येयलो. आमी तांकां ग्रामसभेक हेजे बद्दल इन्फॉर्मेशन दिल्या. आमी जे प्रमाणे डिटेल इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा आनी कितें आसा तें तांकां पंचायतींतल्यान म्हाका सांगलां मुखार कितें आसा. रामराव तुका कॉन्स्टंटली मागता की एक सायट इन्स्पेक्शन जावपाक जाय, तिका कितें वायलेशन जालां बोरवेलाचें, खास करून बोरवेलाचें. दुसरें म्हणत जाल्यार प्रायवेट फॉरेस्ट, तिका प्रायवेट फॉरेस्ट आतां ना म्हणटा. एक्चुअली हेजेर प्लॅनाचेर आहा म्हणटा, पूण सद्याक ऑन द ग्राउंड ना म्हणटा. तें केन्ना सो इन्स्पेक्शन? हांवें सेक्रेटरीक आतां फॉर्मली सांगलां, म्हटल्यार सेक्रेटरीक आतां मुद्दम सांगलां की जाता तितले बेगीन हेजें इन्स्पेक्शन जाता. सेक्रेटरी सांगलां जे मिटिंगेक घेवपाचें, जे आमची प्रेझेंटली फोर्थनायट मिटींग आसा तेका डिसिजन घेवया आनी तेका मुखार कितें इन्स्पेक्शन आसता, जे ग्रामसभा मेंबर्स आसात तशे विलेजर्स आसात तांकां घेवन इन्स्पेक्शन, जॉयंट सायट इन्स्पेक्शन करूया म्हणून सांगता. तुमचो एकलो पंच आहा पळय, दोग जाणां दोगां जाणां ती हजबंड वायफ आहा, फ्रांसीस पो आनी पावलीन पो, ती कॉन्स्टंटली ह्या प्रोजेक्टाक ओपोज करता. तर ओन्ली तीच ओपोज करता आनी कोणें ओपोज करता? ना, ओपोज करता पळय जे पावलिना हें आसा तें आपल्याक तें हांव तुका सांगता, तें आपल्याक जी प्रेसकॉनाची जितली हें येता, मॅटर येता तें आपल्याक भायर दवरी सांगता तितून. आनी पो सांगता आपल्याक जे हें आसा आपूण तितून त्या डिसिजनान ना म्हणून सांगता. पो आपूण म्हटल्यार आपूण ओपोज करता म्हणून हें करता म्हणून सांगता. पूण जे प्रमाणेच्या कायद्यान जे आमकां दिवपाचें आसा, हें करपाचें आसा, जे डिसिजन घेवपाचें आसा ती आमकां डिसिजन घेवची पडटात. तरी आमी ते स्टडी करपाक लागून आमी 1-2-3 म्हयने तरी काडटात तेका हें करपाक लागून. आनी ते मुखार जे एडवोकेट थ्रू कितें डिसिजन घेवपाचें आसा ती आमी हें केल्ली आसा, घेतलेली आसा. आनी ते सायडल्यान आनीक एक रोड येवपाचो आहा म्हणून खंय तरी आतां रामराव बागान जालेले आहा, तें तुमकां कितें इन्फॉर्मेशन? ना, आमकां कांय तेजे राजबीड ते सायडीच्यान तो लास्ट ग्रामसभेकूय तो टॉपीक येयल्लो, पूण ते बद्दल आमकां कांय इन्फॉर्मेशन ना. हांवें सेक्रेटरीक सांगलां जे तेजी इन्फॉर्मेशन तेजे बद्दल मागोया, PWD कडेन हें करुया, इन्फॉर्मेशन घेवया आनी तेजे बद्दल लोकांक ती म्हायती दिवया म्हणून. आनी आतां सद्याक तरी एक व्हडलो इश्यू चलता पळय तो रस्त्याचो, ते खोंडला पळय पायपलायनीक लागून. ते आजून पासून तरी जावंकूच ना सारकी. आतां चतुर्थी लागीं येतली, तेज्या पयलीं कितें जातलें हेजें? हेजे बद्दल आमी खुबशे जाण खूब कितें उलयतात. सो हांव तितले ते मॅटरा बद्दल तुमकां हांव हें करपाक शकना. पूण जे लोकांक त्रास जातात, जनरली लोकांक त्रास जातात, जी खोणकुलो पडल्यांक, नाजाल्यार ते पायपलायन तेका मुखार कितलें काम जावपाचें आसा, कितलें काम उरलं जावपाचें, हेजे बद्दल इन्फॉर्मेशन मागलेली आसा. आनी आमी इतलेंच रिक्वेस्ट करपाक शकता PWD की जे तेंचे जेट पॅचर आसा, जे प्रमाणे तुवें सांगलां ते पावसानूय यूज करपाक जातात म्हणून. सो ते आमी तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करतले आनी जाता तितले बेगीन ते थंय जे फोंडकूल आसा, चवथीचे पयलू लोकांक भरपूरशे ट्रॅव्हलिंग करचें पडटा, शॉपिंग आसता, गणपती गाडयांनी हाडटा, गणपती हालपाक शकता. कित्याक थंय तुवें लास्ट टायमूय तुवें एक इश्यू हायलायट केल्लो की थंय बस एक आसा ती मुंगरोन ते सायडीन हें जाल्ली म्हणून. सो तशें जर आमची गणपती हाडटा आसतना नाल्यार कितेंय सामान हाडटा आसतना जर कितेंय जालें, सो हेका लागून आमी PWDक एक परतून एक लेटर करतले जाता तितले बेगीन. हे 10-12 दिसां भितर ते जेट पॅचर चलून जी फोंडकुलां मेन व्हडली फोंडकुलां आसा ती पॅक करून घेवन जे लोकांक त्रास ना जाता तशें, जो पर्यंत रस्तो सगळें काम कंप्लीट जायना, पायपलायनीचें काम कंप्लीट, कित्याक घरांची पायपलायनी व्हरपाची आसा, ती बारीक पायपलायन ती क्रॉस करून ती व्हरपाची आसा. सो ताका म्हाका दिसता टायम वयतलो. आनी जाता तितले बेगीन आमी रिक्वेस्ट करतले आमचे जे MLA आसात, विरेश बोरकर आसा, ताका लेटर करतले. तशेंच PWDकूय लेटर करतले, जाता तितले बेगीन हेचेर काम कंप्लीट करून हेचे जाता तितले बेगीन लोकांक जे त्रास ना जाता तशें करपाचें म्हणून. गणेश विसर्जन सायट आहा पळय आजोसी, जे तुमी ऑलरेडी शेड थिंगा बांदलेले आहा, थिंगा आतां आमी पळयता की तें सारकें उदक उरता, जे ह्या फोंडकूल जाल्या म्हणून.
थिंगा प्रायोरिटी तुमी घेवंक शकता, कित्याक लागून थिंगा पळयता आमी जेन्ना पावस पडटा पळय तेन्ना थिंगा सारकें ते देवळा कडेन तो वॉल्तारूच जाता आनी थिंगा मॅक्झिमम डेंजर आहा पळय तो थिंगा आहा, तो थिंगा इमिजिएट एक्शन कितें आहा पळय हांवें लास्ट टायम जातले आतां पावसाचे पयलो हांवें जे आमचे PWD JE आसा तांकां थंय घेवन गेल्लो हांव, तांकां सांगलेलें थंय उदक रत्ता पूण तो जो कान आसा तो कान ब्लॉक जाल्लो आसा, सो तो कान खणचो पडटलो. पूण तेंच्यांनी जे प्रमाणे सांगलां जेन्ना रस्तो करतले तेन्ना, कित्याक तेंच्यांनी म्हाका हें भरपूर टायम हांवें भरपूर फावट मिडियारूय सांगलेलें आसा हें की जे आमचे PWD आसा ते काम आसा आमच्या नेवऱ्या टील आमचे बॉर्डर आसा आदोशी आसा थंय सुद्दां ते कान आसा ते सगळे हें जाल्ले आसा, पुरयलेले. हय पिड्ड्यार जाल्ले आसा आनी ते सकयल गेल्ले आसा. सो थंय उदक सारकें पास जायना, जशें की तुमी हांगसर माडांनी पळोवपाक शकतले थंय एक कान आसा तो उदक भरता थंय सायडीनच्यान सारकें उदक. आमी भरपूर फावट ते दांडो घालतात लेबरांक घेवन हें करतात. तशेंच तिट्यार एक कान आसा तोवूय हें जाल्लो आसा, ताका लागून आमी एक सायडीनच्यान कान मारून तुमचे ते सायडीनच्यान उदक डायवर्ट केल्लें आसा. तशेंच तिट्यार एक नेवो एक हें आमचे शाळा आसा ते क्रॉस ट्रेन हें आसा तिवूय हें केल्ली आसा कितें उदक पास जावपाक लागून. पूण आमचे आदोशे तुमी पळोवपाक शकता चार पांच कान आसात थंय कलवट आसात ते फूल ब्लॉक जाल्ले आसा, थंयच्यान उदक सारकें पास जायना. आनी PWDन म्हाका सांगलां ते जे रस्ते करतले तेजे पयलू ते कान आसात ते रिपेर करतले म्हण सांगलेलें म्हाका. आतां परतून म्हाका तेंचे कडेन जाप विचारची पडटली, हें वर्बली सांगलेलें म्हाका जेन्ना हांव इन्स्पेक्शनाक तांकां हें घेवन गेल्लो तेन्ना. सो आतां आमकां सारकें आतां रस्त्याचें काम कंप्लीट जातलें तेजे पयलीं तांकां लेटर करपाचें आनी ते कान जे रिपेर करपाक जाय. तशेंच तेजे ड्रेनेजी आसा त्यो ड्रेनेजी हें आसा त्योवूय तेंचे कडल्यान ते करून घेवंक जाय, जे लोकांक तेजे करून मुखार फुडाराक लोकांक त्रास जावपाक जायना. आनी दुसरें म्हणा जाल्यार एक कॉन्स्टंटली म्हणल्यार आतां फाटलीं 5 वर्सां म्हाका दिसता हो इश्यू येता म्हणजे तो ऑडीट जावना, अकावंट ऑडीट जावना. तर आजून पासून आतां ते एंडाक पावले तरी पासून ऑडीट जावना. कितें सिच्युएशन कितें? एव्हरी ग्रामसभेक आतां कंटिन्यू आतां कितल्योशे ग्रामसभा जाल्यो, 4 वर्स जाली, कितल्योशे ग्रामसभा जाल्यो अपॉयंट एव्हरी ग्रामसभेक येता, ऑडीट जावना. आनी आमी हेजे बद्दल इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा जी आमची पंचायत जी स्टार्ट जाल्ली तेन्नाच्यान आमी ते झिरो बॅलन्स करून तो मुखार कितें हें केल्लें आसा. आमची जी पळय हें आसा पंचायत हें आसा ते ऑडीट जाल्लें आसा. पूण आतां लेटस्ट इन्फॉर्मेशन आसा की लास्ट ग्रामसभेक हें केल्लें की ताका हें करपाचो आपोवपाचो हें करपाचो. आनी आतां लेटस्ट येयला की तो आतां जो सेक्रेटरी आसा एक्स सेक्रेटरी आसा सो तो आतां ग्रामसभेन येता, तेगेलें कितें काम आसा तें कंप्लीट करता. एक वर्साचें ऑडीट ऑलरेडी जाल्लें आसा आनी एक दोन वर्साचें ऑडीट जावपाचें आसा. तें हांव आशा करता की तें जाता तितले बेगीन तें ऑडीट जातलें आनी हो इश्यू हांगसरूच काबार जातलो म्हणून. आनीक एक इश्यू येयलो म्हणटा पळय तो इन्विटेशन टू द MLA आनी ZP तुमी कोन्ना इनवायट करना? पळय MLA आसा ताका आमी केन्नाच ग्रामसभेक येवपाक तांकां केन्ना हें करून ना, हें केन्ना तांकां हाडूना. ते जाय जाल्यार ग्रामसभेक येवपाक शकता पूण आतां ना आजून पर्यंत तरी हें करूना. की लास्ट दोन ग्रामसभेक तांकां केल्ले स्टार्टींग एक ग्रामसभेक येयलो तो एक ग्रामसभेक पावनाशिल्लो तो. सो मागीर आमी लेटर हें करूना. आनी ZPची आतां रिक्वेस्ट आसा परतून येता आमकां की ZPक आनी आमदाराक हें करपाचें. आनी हांव आतां ग्रामसभेक हेका सेक्रेटरीक आमी सेक्रेटरीन हेंवूय बरयलें रेजल्युशनूय बरयलां आनी तांकां आतां नेक्स्ट जी ग्रामसभा आसतली तांकां दोगांकूय इनवायट करपाचें म्हणून. सो हेचेर आमी मुखार हें करतले.